फॅमिली कशी आहे तुम्ही बरी आहे न्हू आमी बरी आहे आयज हांव कोत्ता पायनॅपल जॅम पायनॅपल आला आनी कितें कोत्ता हांव मागीर शूट कोत्ता आनी दाखयता तुमकां ओके सो इंग्रेडियंट्स जाय म्हणजे पायनॅपल आनी शुगर जालें आनी थोडेंशें उदक दॅट्स इतलेंच ओके तें आनी हांव आख्खें फूल हें दाखोवपा ना बट हांव मुगे सुमरान सगळें घातलें चोयलें जालें आनी तुमी ट्राय कोरे लास्ट इयरूय गायलो हांसोन म्हाका आतां एवरी इयर हांव कोत्ता पायनॅपल जाल म्हणटोरी पायनॅपल घराकूच हांव जाल म्हणटोरी हांव कोत्ता ना हाडू आहल्या असले तेंपां हांव कोत्ता तें म्हाका घराक आसात तें मेन झाडां पायनॅपल सो आनी हें बरें क्लीन कोत्ता हे आख्खी स्कीन बी काडटा सगळें आनी हांव सोमतें पायनॅपल जॅम कोन्न काडटा दाखयता तुमकां हें आख्खें क्लीन करपाचें हांव काट कोत्ता हांव पयलो काट ते आख्खे क्लीन कोत्ता आख्खें काडलें तेजी स्कीन आतां न्हू हेच हे हायचे काडलें तें हें काडटा ओके त्यो बियो काडपाच्यो आनी सर मागीर बारीक कोत्ता आनी मागीर ग्रायंड कोत्ता मिक्सर सगळें काडलें चाव चाव हेजे लंच आमगेलें वेजिटेबल चाव चाव एश कोन्न स्टील मुगे मातशें आहा सीद सो त्यो मागीर काडटो स्ट्रेन कोत्ता आनी ग्रायंड कोत्तें पलसोद्या अशें करून बरें केलां बारीक अशें करून हांवें स्ट्रेन दवरला न्हू तेंचो स्ट्रेन कोत्तें ओके उदक बी कांय एड केलें ना डायरेक्ट तें सारकें हें करून काडटें चल गोडयलां थोडेंशें गरम उदक घायलां आनी मातशें गोडयता गॅस फ्लेम ऑफ केलें आनी चोय वयर दवरलां आतां तें बरें स्टर कोत्ता आनी तितून शुगर घाता मुगे क्वॉन्टिटीचून घाता स्वीटनस तुमगे चोय टेस्ट वायज घालाय गॉड्स आनीक शुगर चोय कितकोन बबल्स येताय ते आनी हें जाता स्टर करीत रावपाचें अशें करून चोय आजून जालो ना पातोड आहा हें सारकें न्हू हें थिकनस कॉन्सिस्टन्सी तुमगे चोवपाची ताट जावपा जाय आनी चोय रेडी जालें जॅम हांवें इतलें दवरलां ओके निवल मुटरी दाखयता तुमकां मागीर सेट कोत्तोलें निवल मुटरी आतां मातशें बसोलां तें पायनॅपल काड बी कोन्न जालें आयज हांवें आमकां लंचा चाव चाव केला वेजिटेबल ओके ती रेसिपी हांवें शूट केला ना टायम आसोना सो हांवें मुगे केलो दाखयता तुमकां आनी आतां तें जॅम कोत्ता बऱ्या पडटा न्हू आहलो न्हू दोनी पायनॅपल
केला तेंचे त्यो काडे बी आहाय चोय ते मोदीचे सगळे काडपा पडटा. क्लीन केला कंप्लीट क्लीन केला आनी बारीक केला आनी मिक्सरान घालून आनी काडे आनी कितें उर जाल्यार मागीर तें तुमकां काडपाचें अशें करून तुमी बी कोताय जाल्यार चोय. ओके ब्लॅक ते सीड्स आहाय ते दुरू शिरी पडे. ओके दाखयता मागीर आतां ते ग्रायंड कोता आनी मुगे क्वॉन्टिटी चोय हांव शुगर एड कोत्तोलें. चोयाय तुमी. रेडी मगेचें तुम बरें अशें करून कोराय आनी एअर टायट कंटेनरान घालाय आनी मागीर दवराय. ओके एमेझॉनाचेर कुर्ता घेयलेलो चोय बरो दिसोलो तो म्हाका मॅटिरियल बी कॉटन आं चोया म्हण अशें करून कार्ट आहाय तेका हिंगा बीन बरो दिसोलो आनी हो पडला 600. ओके केला अशें करून आतां चोयपाचें फिटींग करपाचें. चोयता आतां होय बी बरो कॉटनूच बरो दिसोलो मग येयला चोय आतां मेटाय न्हू तें पावसान घालपाक. सो चोयता फिटींग बी करपा जाय मिडियमूय घेयला. होवूय बी 400 पडला म्हाका. हांव केन्ना अशें करून हितू कलरफूल घेवूं ना डेली वेअरा म्हूण चोया म्हूण घेयलें. हे वायट टावल हे फेस टावल आं. ओके 540 12 पीसीस. कशें आहा तें सांगाय हांव शॉपिंग थोडेशें ते दोनी कुर्ता चोया म्हणून घेयले ते कुर्ता कॅश आहाय ते चोया म्हणे मॅटिरियल बरें आहा रेंजूय बरी आहा. ओके बरें आहा कॉटन आनी लायट वेट कोंता येता. सो हांवें ट्राय केला आतां चोयता तें घान कशें फिटींग करपा जाय जाल्यार मागीर करपाचें. मिडियम सायजू घेयले चोवपाचें मागीर घात येदो दाखयतलें कशें आहाय तें आनी सांगतलें मागीर तुमकां. ओके मागीर मेळटा जें म्हणटा रेडी तें सगळें जालें आतां मागीर मेळटा. ओके सो आतां विडियो हिंगासून एंड कोता. ओके शॅनॉन कोता तेगे स्टडीज आनी आमगे जालो तेज पिझ्झान सगळें आतां तो गेला स्टडीज करपा. मातशें तेगे बुक्स बा काडूंक जाय न्हू फाल्यांचे नेक्स्ट डे. सो तेका तेगे कोर म्हणला आतां होप सो हो तुमकां मुगे विडियो लायक जाता मो समजोता. जेमा रेसिपी आनी दाखलेशें कितें केलें तें हांव शूट केलां कितें घेयलां. ओके इतलो असो आयज खूंय भायरूय सोलो ना तेका लागोन. सो प्लीज डू लायक शेअर एंड कमेंट. ओके आनी बेल आयकॉन प्रेस कोराय तुमकां मुगे नोटिफिकेशन येतोलें. बेल आयकॉन प्रेस केलें ना जाल्यार तुमकां नोटिफिकेशन येवपाना आनी विडियोय मेळपानाय. सो प्लीज बेल आयकॉन प्रेस कोराय. सोकोल आहा आनी बाय सी यू इन माय नेक्स्ट व्लॉग. गुड नायट.